आणि आता खबरो विस्तारान. राजकारणी कोणाक म्हणप, काल एक करप आनी आयज वेगळेंच उलोवप, लोकांक पद्दतशीरपणान विसाळेर घालप. लोकांची याद खूपच कमी आसता हें तांकां खबर आसता, मागीर ते सर्वव्यापी तत्वज्ञानां सांगत रावतात. तोच खरो राजकारणी. मिडियाक हे खेपे असले राजकारणी दिश्टी पडले. तशें आमचे कडेन झेडपीच्या यशा संदर्भात केल्ल्या करूंक नासलेल्या कामा संदर्भात कितलेशेच राजकारणी उलयले. कोण सत्ताधारी, कोण विरोधक, सगळ्यांचो सूर एकच. आमी लोककल्याण करपा खातीरच आसात. केल्ल्या कामाची पावती मेळटलीच. आयकात अशी कांय मतां. कांय जाणांची विसंगती लक्षात येतात. अर्थातच ते खातीर इतिहास लक्षात दवरचो पडटा. हीच राजकारणात आणि लिडर जावपा खातीर ती निवडणूक गरजेची आसता कोणाकूय. पूण पंचायतीची निवडणूकूय लडयता, जिल्हा पंचायती. खरें म्हणल्यार जिल्हा पंचायत सुद्दां पक्षपातीचेर जावपाक जाय आशिल्लें. म्हजें पर्सनल मत ते इंडिविज्युअल लेवलाचेरूच जावपाचें आशिल्लें. कारण खुबशे तरुणांक दिसता की आमी फुडें सरपाक शकता. त्या तरुणांनी तर आपलो कॅपेसिटीन तर फुडें सरले खूब जाणां वाव मेळटा. ताका ते पक्ष पातळीचेर जावचें न्ही अशें आमचें पयलीं पासून हें आशिल्लें. सरकारान त्या पक्ष पातळीचेर केलें, त्या खातीर आमकां ह्यो पक्ष पातळीचेर लडोवचें लागता. कितले येतले सिटांची दोनूय कडेन उत्तर आनी नॉर्थ गोवात भाजपा मंगोल युतीच्याच दोनूय जिल्हा पंचायत मेजॉरिटी म्हणटा तुमी. मेजॉरिटी येतली. तांकांच सपोर्ट दितले, कारण सरकार आमचें आसा. सगळे जाण तांकां सपोर्ट दितले. आनी दिवं नाय जाल्यार कशें हाडपाचें तें सगळ्यांक खबर आसा. लोकशाही प्रक्रियेतली एक महत्त्वाची गोष्ट असल्यामुळे हांव केन्ना चुकयना. आणि आज सकाळींच वोटींग करून आयलो. खरें म्हणजे म्हाका एका कॅन्डिडेटान जें हें दिलां, पत्रक दिल्लें आसा, तेचेर टायम ताणें 7 ते सांजचे 6 पर्यंत घातलेलें आसा. हांव 7 गेलो आनी मागीर थंय लक्षांत आयलें की तें 8 पासून म्हणून. त्यामुळे परत आयलो, पण परत 8 वचून पयलेच घालें हांवें. पयलीं 2-3 जाणांत घातलें हांवें. एक उत्सुकता बरी आसा. म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक इतली हें नासलें अशें म्हाका दिसता. एक्सायटमेंट हे फावटी खूब आसा. कदाचित सरकारान, मुख्यमंत्र्यान खास करून, प्रदेशाध्यक्षान, खासदारांनी बीन भरपूर रस घेतलो. ताणें प्रवास, मिटिंग्यो बीन घेतल्यो, रॅलीज. ताका लागून जनतेत मातसो उत्साह आयला. पण सर आयज आतां आमी 10चो जेन्ना आमी रिपोर्ट घेतलो तेन्ना 10 ते 13% 13%च फक्त वोटींग जाली. आनी काही जाणां कडेन आमी विचारलें की कमी कित्याक जालें काय म्हणून. जाल्यार तेंच्यांनी उतरां अशीं काही जाणांनी दिलें की गव्हर्मेंटाची सुटी आसा, पण प्रायवेटाक सुटी नसल्यामुळे काही लोक जे वोटर जे आसात ते सकाळी 7 सुमार आपल्या कामाचेर गेल्लेले आसा. सो ताचेर थोडी म्हज्या सारको जाका दिसता की इलेक्शन ही एक म्हत्वाची प्रक्रिया लोकशायेंतली आनी तेजें म्हत्व जाणटा. ताणें वचून वोट केला निश्चित. थंडीचो सिजन आसा त्यामुळे अजून काही जाण थोड्या वेळान येतील. दनपारां वत पडटा तशें येतील. उश्णता थोडीशी वाडल्या नंतर येतील. पूण जरी मतदान आतां टक्केवारी कमी आसली, म्हाका खात्री आसा ती वाडटली म्हणून. आनी तशें मतदान कमी हें उरचें ना. उत्सुकता खूब आसा. सर एका सायडीन BJP सत्तेन आसा आनी विरोधकांक जर आमी चान्स जर दिले जाल्यार ह्या तालुक्याचो जो विकास आसा तो खुंटलो अशें सर तुमकां दिसना? विकास हो खंयचो पक्षाचो आमदार आसा किंवा खंयच्या पक्षाचो प्रतिनिधी आसा हेच्याय पेक्षा कोण प्रतिनिधी आसा हें म्हत्वाचें आसा. कोण प्रतिनिधी आसा तो कशें, ताची दृश्टी कित्याचेर आसा, ताची प्रायोरिटी कित्याचेर आसा, जमनी कन्वर्शनाचेर आसा की जमनी विक्रीचेर आसा की प्रत्यक्ष जनतेच्या हिताचेर आसा, हाचेर तो विकास आसता. विकास बेटे म्हटलें वता आमचें सरकार आसा त्यामुळे सरकार पक्षाच्या मनशाक दिया, पूण सरकार पक्षाचो मनीस दिवन जर ताच्या तकलेन ते भेज्यांत वचचेच ना किंवा ताच्यो प्रायोरिटीज जर वेगळ्यो आसल्यो जाल्यार मागीर ताच्या लक्षांत वचचेच ना. मागीर सगळी अशीच हेच भोग येतले. रस्ते खणलेले दिसतले, पॉटहोल्स दिसतले, पाणी इरेग्युलर आसतलें,
हे सगळ्यो गोष्टी दिसतल्यो. सरकार आसून सरकार पक्षाचो आमदार किंवा सरकार पक्षाचो प्रतिनिधी ते सहज करून वयतलो अशें नासता. पण आयचे जे उमेदवार जे आसा पळय तर तांचे जर एज्युकेशन तांचे जे स्टेटस समाजान आसलेलो त्यांनी केलेली कामांचो जाल्यार ही खंय तरी कमी दिसतात अशें दिसना आसा तुमकां? हय, लोकप्रतिनिधी हो सुशिक्षीत आसूंक जाय हे निश्चित. बरें शिक्षण आसूंक जाय तरच ताच्या मनान आसलेल्यो गोश्टी तो फुडें व्हरूंक शकता. एखाद्रो मनान आसातूय गोश्टी पण प्रत्यक्ष ताच्या पदरांत शिक्षण बरें नासत जाल्यार त्यो गोश्टी फुडें वचनात. त्यामुळे सुशिक्षीतपणा ही आसूंकूच जाय. सुशिक्षीतपणा बरोबर योग्य दृश्टीय आसूंक जाय. आपल्या भागाच्यो प्रायोरिटीज कितें आसात त्यो प्रायोरिटीज समजून त्यो कश्यो आपण मार्गी लायतलो ह्यो गोश्टी खबर आसलेलोच प्रतिनिधी जाय. पण आत्ता पेडणे तालुक्यात जे आमदार आसात किंबहुना जे राज्य आता करतात तांचे एज्युकेशन तांचे स्टेटस ह्याच्या संदर्भात हे पळय, पेडणे तालुक्यात आमदार कोण आसात हे तुमकां खबर आसात. त्या दोगांयचें शिक्षणूय खबर आसात. पण तेचो अर्थ पेडणे मागासलेलो आसा असो ना. पेडणे तालुको जो आसा केरीच्यान सुरू करचो, तेरेखोलच्यान सुरू करचो आनी इब्राहिमपूर पर्यंत वचचें. प्रॅक्टिकली प्रत्येक घरांत 1-2 ग्रॅज्युएट किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसात. त्यामुळे हांगा शिक्षणाचो प्रसार मोठ्या प्रमाणार जाल्लो आसा. क्वॉलिफायड तरुण तरुणींचे ताफे हांगा आसात, वाड्याचेर आसात, गांवोगांव आसात. त्यामुळे तशाच प्रकारचे तसेच सुशिक्षीत लोकप्रतिनिधी जर आयले जाल्यार थोडोसो न्याय मेळपाक बरो जातलो. नाजाल्यार आमदारांनी मागीर देवळां दाखोवपाक व्हरप, नाजाल्यार वनभोजनां करप, असली एक्टिविटीज करून वेळ मारून व्हरचो पडटलो. कालच्यान आमी पळयता आतां पासून लोक वोटिंगेक भायर सरल्या आनी आमच्या जे आमचे बूथ आसा रुमडामळाचे आमचे 7 बूथ हांवें 7 बुथांचेर हांव वचून येयला. पयल्यार खूब लोकांची लायन आहा, लोक वोटिंगेक भायर सरल्या. तशेंच आमच्या दवर्लींतूय आमी पयल्या 10 बूथ आहा ते सुद्दां बरे तरेचे वोटिंग चालू आसा. आनी आमचे तिकारपाली 3 बूथ आहा थंय सुद्दां आमचे बरे तरेचे वोटिंग चालू आसा. शांतीनगर आमचे 6 बूथ आहा ते 6 बुथाचेर बरें वोटिंग चालू आसा. म्हाका दिसता की वोटिंग ही चडशी ही BJPची जाता आनी म्हाका 100% खात्री आहा की दवर्ली सीट आमी BJPचे जिखता. तशेंच आमचे नावेलीचे सीट आमी BJPचे जिखता. खबर आहा BJPचेर कितें डेव्हलपमेंट केला आतां. गोंयचो डेव्हलपमेंट जावं आमच्या नावेली मतदारसंघात डेव्हलपमेंट, आमच्या झडपी परेस तेणीन केल्लो डेव्हलपमेंट, सगळें डेव्हलपमेंट पळयल्यार लोकांक खबर आहा BJP शिवाय आनी पर्याय ना. ओन्ली पार्टी BJP ही लोकां खातीर काम करता, लोकां खातीर स्किमी हाडटा. हेज्या पयलीं कांयच केन्ना जावं ना. काँग्रेसीन कितलींशीं वर्सां राज्य केलें. लोकांक खबर आहा, लोकांक सांगपाची गरज ना. आयचे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जवळ जवळ एसेंब्लीचेच रुपायल म्हटल्यार आतां इतले उमेदीन काल पयर लोक प्रचारूय करताले आनीक भोंवताले ह्या वटेच्यान त्या वटेच्यान प्रचार करतात. आनी त्यामुळे इलेक्शनाक जो उत्साह आसा न्हय फक्त हांगा तर आख्ख्या गोंयभर पळयत लक्षांत येता. आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की जवळ जवळ 80 to 85% तरी वोटींग जातलें. आतांच आमच्या हांगसर ह्या बुथाचेर जवळ जवळ 90 सुमार वोटींग जाल्लें आसा. तरी वोटींग जें आसा पळय न्ही तें जबरदस्त जातलें अशें दिसता म्हाका. आनीक नक्कीच कमळ जें आसा पळय भारतीय जनता पक्षाचें चिन्ह हें जिखतलें हातूंत उरना. आमी म्हणटात शिरोड्यान 2 कडेन आहा, शिरोडा आनी बोरी दोनी कडेन कशें कितें? हय, आमची बोरये बीन बोरी हांवें राती एक चक्कर मारिल्ली आनी बोरये बी तशें लोकां भितर भयंकर उमेद आसा. आनी त्यामुळे दोनी कडले दोनी सीट जे आसा पळय न्ही हे आमी जिखतले. बुथाचेर जितको उत्सुक्त प्रतिसाद आसा ताचे क्लियर कट सिग्नल इतलेच दाखयता की लोक जोरान वोटिंगेक येयल्ले आसा. लोक जे वोटिंगेक येयल्ले आसा ते विकासा खातीर येयल्ले आसा, समृद्धी खातीर येयल्ले आसा. लोकांक खबर आसा की आपण जेन्ना एका लिडराक निवडून हाडटा तो लिडर तो कित्याक जाय जाल्यार आपल्या वाठारांतलो विकास करपाक जाय, समृद्धी करपाक जाय. बाकीचे आमचे जे सगळे जे विशय आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा ताच्या खातीर जाय. न की कोणाचेर अगेन्स्ट उलोवपाक पर्सनली किंवा जे लोक थोड्यांक एक कशें आसा पार्टीचो प्रेम आसा, भारतीय जनता पार्टीचो प्रेम आसा किंवा
कमळाचो प्रेम आसा किंवा आमचे जे मोदी गव्हर्मेंट आमच्या सेंटराक प्रायम मिनिस्टर मोदीजी जे काम करता, आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री काम करता, तांच्यांनी कितकेशेच स्किमी ज्या चालू जे मनोहर भाईन स्किमी सुरू केल्ले ते चालू दवरले आसा, तांच्यांनी म्हजे घरी स्कीम केल्या, ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर लोक वोट करता. म्हाका विश्वास आसा की आमचो जो लाठंबारचो झेडपी जो आमचो मळीक आसा पद्माकर अब्दुल मळीक जो रोवल्लो आसा हो नक्कीच भरघोस मतांनी निवडून येतलो. हेच्या बद्दल म्हाका कांयच डावट ना. लोक मतदान करतना विचारपूर्वक करता. कोणीय कितेंय सांगलें जेन्ना मतदानाक वता तुमी सुद्दां स्वताची जर पळयल्यार तुमी कितेंय सांगात पूण जेन्ना तुमी मतदानाक थंय वतात तेन्ना विचार करता आपूण कोणाक घालचें आनी कित्याक घालपाचें आनी कोण लिडर बरो. त्यामुळे म्हाका सबंद लोकांचेर आमच्या विश्वास. निवडणुका आज सुरू आसा आणि निवडणुकीच्या निमित्तात पुराय 50 जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीत सकाळपासून खूप मोठ्या उत्साहात सुरुवात केला. हांव समेस्त गोंयच्या सगळ्या मतदारांक जिल्हा पंचायत मतदारांक आव्हान करता की सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून 100% मतदान करचें. जिल्हा पंचायत ह्यो निवडणुका ग्रामीण भागाच्या विकासा खातीर खूप म्हत्वाच्यो निवडणुका आसा आणि त्या खातीर ह्या निवडणुका कडेन पळयता आसतना तितकेच इम्पॉर्टन्स दिवन सगळ्या मतदारांनी ह्या निवडणुका कडेन पळोवचें. आपलो जिल्हा पंचायत सदस्य हो निवडून काडटा आसतना ग्रामीण भागाचो कसो विकास करतलो हाच्या खातीर मतदान करचें. आमी अशें म्हटलां, म्हाका खात्री आसा की भारतीय जनता पार्टीत आमचे उमेदवार सगळे जाण हे मोठ्या प्रमाणात सगळे मतदार वोटींग करतले हाची म्हाका खात्री आसा. मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आणि आमचे सपोर्टेड कॅन्डिडेट ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकाक निवडूनय येतले आणि ज्या पद्दतीक आमी ह्या फावटी नवीन अजेंडा जिल्हा पंचायतीन एड केला, इट इज ऑन कम्युनिटी फार्मिंग, कम्युनिटी डेअरी फार्मिंग, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, फ्लोरिकल्चर हे सगळे फॅक्टर्स आणि महिला सशक्तीकरण हे 2 कंपोनंट जे ॲड केल्या त्याचो खूप मोठो फायदो भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या सदस्यांक जातलो आणि खूप मोठ्या आमी 40 मतदारसंघात डायरेक्ट लढयता, 3 युतीच्या माध्यमांतल्यान MGP कडेन आसा आणि 7 जाग्यार आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी लढयता ते सीट हे चडांत चड सीट हे निवडून येतले आणि दोनूय जिल्हा पंचायतीचेर भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो फडकतलो हें हांव निश्चितरित्या सांगू शकता. डिचोली पुराय तालुक्यात महिलांची संख्या चड आसा, जी वोटराचे म्हणजे जो कोण उमेदवार आसा तेचे जिंकपाचे ना जिंकपा तेंच्या हातीन. तुमी सुद्दां एक महिला आज वोटींग केलात, कितें सांगूंक सोदता? हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की गेले 2012 ते आतां पर्यंत आमी सातत्यान पळयत आयिल्लेली आसा. गेली 2020ची जी कोविडाच्या काळान जाल्लेली जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसतलें आनी आयज 2025 इलेक्शन जाता. गेले इलेक्शन सुद्दां कोविड काळान इलेक्शन आसून सुद्दां सगळ्यांनी फुडाकार घेवन फुडें सरून आमी पळयलें की नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आनी त्याच बरोबर सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचेर हो भारतीय जनता पार्टीचो झेंडा फडकलेलो. आयज तर कितलीशीच बरी कामां जी आसा ही भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकारान त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी राज्य सरकारान केल्लेले आसा. माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी आणि त्याच बरोबर माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा सकयल म्हाका हमखास खात्री आसा की महिलांक सशक्तीकरणा खातीर अनेक उपक्रम जावं ते RDAच्या मार्फत आसतले किंवा वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आसतले किंवा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे आसतले. ह्या अनेक भागांच्यान काम करता आसतना सगळ्या महिलांक एक खात्री आसा की आपले सरकार म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आणि ताच्या खातीर मुखार सगळे जाण सरून भारतीय जनता पार्टीक वोट करतली आणि ताच्या खातीर हांव सक्षमतेन किंवा हे 100% सांगू शकता की सशक्त जिल्हा पंचायती खातीर सगळी जाणां महिला फुडें सरून भारतीय जनता पार्टी खातीर वोट करतली. आज तुमची चली वोटींग करता तुमकां एक खुशी भोगता आसतली, कितें कशा प्रकारे एक व्यक्त करूंक सोदता? हांव म्हणजे एक हांव परत एकदां म्हणटा की लोकशाहींतलो सगळ्यात व्हडलो हक्क जो आसा हो मतदानाचो हक्क आसा आणि ऑफकोर्स ते 3रे जनरेशन आसा भारतीय जनता पार्टीचे. आमचे पप्पा मागीर आमी आणि ताच्या उपरांत ते हमखास ताचें मतदान जें आसा हें भारतीय जनता पार्टीकच आसतलें कित्याक ल्हानपणाच्यान तेणें भारतीय जनता पार्टीचें काम पळयलां, भारतीय जनता पार्टीचे अनेक नेत्यांक तेणें लागींच्यान अनुभवला आणि त्याच बरोबर विकास हो सबंद ताणें पळयल्लो आसा.
हमखास हांव तेचे विचार जे आसा हे भारतीय जनता पार्टी कडेन संलग्न आसात आनी त्याच बरोबर ते एका वेगळ्या जनरेशनाक बिलॉंग करता आनी त्या जनरेशनाक बिलॉंग करता आसतना जेन्ना केन्ना ताचे कडेन डिस्कशन जाता सो म्हाका एक गोश्ट कळून येता की राष्ट्रवाद आनी अंत्योदय तत्व जे भारतीय जनता पार्टीचे आसात हे सदांच ताका आवडटा पण म्हाका दिसता अशा तरेच्या नवीन कितल्याशाच वोटरांक आमी पावपाची गरज आसा एज अ भारतीय जनता पार्टी म्हणून आनी राष्ट्रवाद आनी अंत्योदय तत्व कितें आसा हें बी तांकां कळपाची गरज आसा कित्याक ही दोन तत्वां जर तांकां कळ्ळी जाल्यार हमखास मतदान हें भारतीय जनता आज 2025 ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुके खातीर आज मतदान जायत आसा आनी आमच्या मय मतदारसंघांत तर लोकां भितर इतलो उत्साह आसा दोनूय हांव आतां भोंवून येयलो बुथांचेर कारापूर सरवण भाग आनी हो मय जिल्हा पंचायत मतदान हे दोनूय मोठ्या जोमान चालू आहा आयज तुमी पळयता आसतले पोलिंग बुथांचेर जी लोकांची गर्दी जाल्ली आसा हितून उत्साह असो आहा की लोकां मदें जे उत्साह आहा हो उत्साह निर्मिती जावपाक कारण कितें आहा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या पुढारपणान चलणाऱ्या ह्या सरकाराचे लोक खुश आसा आनी तेज्या कारणास्तव आयज लोक मोठ्या संख्येन उमेदीन आयज मतदान करपाक भायर सरलेले आसा आनी आमच्या ह्या मय मतदारसंघातल्या दोनूय जिल्हा पंचायत सदस्यांचे म्हणजे जे काम तेंच्यांनी केल्लें म्हणजे श्री शंकर जोडणकर आनी त्या सायडीसून कारापूर सरवण भागांसून श्री महेश सावंत हे जे आदले जिल्हा पंचायत सदस्य आसले त्यांच्यानी ह्या निधीचो बरो वापर आमच्या मय मतदारसंघा खातीर केल्लो आसा लोकांच्या जनतेच्या हिता खातीर केल्लो आसा पूण आयज लोक परत तांकां ह्याच माध्यमांसून हांव सांगपाक सोदता की ह्या पदाचेर आमचेच भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत जे उमेदवार जे आसतले म्हणजे मयसून सौ कुंदा मांद्रेकर आनी कारापूर सरवणसून श्री महेश सावंत परत एकदा ताका तिकेट दिवन ह्या दोनूय उमेदवारांक आमची जनता जी आसा ती बहुसंख्येन निवडून हाडटली हे आमकां खात्री आसा. सकाळी सकाळी वोटिंग करपाक आयले कशें कितें रिस्पॉन्स आसा लोकां कडल्यान दिसता तुमकां? पण फर्स्ट ऑफ ऑल मये मतदारसंघान आणि मयान जी आसा पळय ती कडाक्याची थंडी पडटा ह्या दिसांनी इतकी थंडी कारण आमचो मया जो गांव आसा पळय तो सामको शेतकरी वर्गाचो हांगा जर मातशें रोडा सकयल पळयलें जाल्यार सामकी शेतां भरलेली आसा उदक भरलेलें आसा आनी इतकी थंडी आसा की राती आमी जवळ जवळ 1-2 जायसर सुद्दां जागे आसले म्हणजे ओवरऑल नियाळ घेवपाचे की रिस्पॉन्स हो भयंकर आसा आनी ह्या सरकारा विरुद्ध जे पळय जन आक्रोश म्हणटा पळय जे पळय लोकांची एक भावना जाल्लेली आसा की हे करप्ट गव्हर्मेंट हे नोकरी विकपाचे गव्हर्मेंट हप्ता कलेक्शन करपाचे असले गव्हर्मेंट जे हप्ता घेता पळय बीच एरियान किंवा ही लायन जी आसा पळय ते हांगा देवानूच दाखयला निसर्गाचो हो खंयसर तरी अंत हो जाता तो दाखोवन दिलो तरी आतां तरी ह्या सरकाराक जाग येवची की आतां म्हणून कोण भायलेच जास्त अशे एक्सपायर जाले ह्या ट्रेजरीन गोंयकारांचेर ही प्रसंग येवपाक जायना. आता जिल्हा पंचायत सांगपाचें म्हटल्यार जिल्हा पंचायत मयम मतदारसंघान 2 येता ही हांव जो वोटिंग करता ती मयम गांवकर वाडा आनी आमची जी कॅन्डिडेट आसा ती एकदम सुशिक्षीत एक हाय क्वॉलिफायड कॅन्डिडेट आसा तिजे जवळ जवळ एक्सपिरियन्स आसा टिचींग क्षेत्रांत जे आसा पळय ते 23 ते 24 वर्सांचे आसा आनी त्याच माध्यमांच्यान आमच्या चिफान श्री विजय सरदेसान ही तिकेट दिल्लेली आसा आनी जेन्ना पळय आमी डोर टू डोर केले जवळ जवळ 20-22 दीस आमी डोर टू डोर केले पण लोकांचो आमकां इतको रिस्पॉन्स आसा की खरोखरच तुम्ही जो फर्स्ट ऑफ ऑल कॅन्डिडेट दिला तो एकदम बरो दिल्लो आसा जो फ्युचर घडयतलो जो फ्युचर भुरग्यांचे घडोवंक येता त्याचो एक आधार लागतलो आमकां आनी त्यांचो जो एक्सपिरियन्स आसा पळय ते आमी ह्या मतदारसंघात त्याचे फूल यूज करून घेतले. फ्रॉम डे 1 जेन्ना प्रचार स्टार्ट जालो तेन्ना पासून तुमी अंजुना कॉन्स्टिट्युएन्सीत खूब म्हणजे डोर टू डोर भोंवताली आनी पक्षांनी सांगलेलें हांगा तुमी चड भर दिया म्हणून कितें दिसता कितकी आघाडी मेळटली अंजुना मतदारसंघात? वी आर एक्सपेक्टिंग 70% people to come out and to win in big margin. आमच्या शिवोली चे कितलो लोकांचो प्रतिसाद आहा तो पयलोच आमच्या अंजुनाय आहा खूब आनी the thing is I didn't concentrate only on in Anjuna. It was corner meetings we were holding in Shioli also. And thank everyone who came from day 1 till the end for campaigning, who roamed with us, as well as
for voting for our candidates. Thank you. मॅडम लोक म्हणटा कितें अंजुना म्हणटा तुमकां टफ आहा कांयच टफ ना. 20 सेकंडार यो get the work what we have done. आमी कामां कितें केल्या ती पळोवंक जाता. Why should it be tough? Why should it be tough? कामां करून दाखयल्ली आहा. Action speak louder than words. These people, some of them, they don't even know what are their powers, and they talk about building roads and water. They don't know their own powers. What are the powers of Zilla? And they are talking about ministers' powers. स्पेशली कोर्ताली आनी सांकवाळ जिल्हा पंचायतीच्या लोकांक की आयज चलता कितें. आयज आमी सांकवाडे पळयलेले आहा की सगळे इलिगलिटी चालू आहा. आयज डॅमूय आतां कन्वर्ट जाता, स्लोपूय कन्वर्ट जाता, सगळे इलिगलिटी चालू आसा. आनी तशेंच करून कोर्ताली इगोर्जेची भाट कोण विकता, चोरयो चलता, जायते मेगा प्रोजेक्टूय येता. सो लोकांक हें खबर आसा कितें आहा तें. आनी हे फेस्टीव सिजनान जे पळय इलेक्शनूय हाडलां लोकांक एक्चुली हेजेर आनी डॅमेज जाला. कित्याक बिझनस जो पीक सिजन आहा तो बिझनस पळय डॅमेज जाला. आनी BJPचे कॅन्डिडेट जे आसा, सांकवाळ आमी पळयलें अशें की 2-3 कॅन्डिडेट आसा, कोर्ताली असो कॅन्डिडेट आसा BJPचो. सो लोकांक खबर आसा BJP कॅन्डिडेट कोण ते, आनी लोक तांकां घरा धाडपाचें काम ह्या इलेक्शनाक करतले की म्हाका खात्री आसा की सगळ्यांनी आयज व्हडली संख्येन भायर येवप आनी आपल्यागेलें मत मारप. कित्याक हो जो बदल जावपा हो जो बदल फकत आमगे पावरान जाता आनी लोकांगे पावरान जाता. सो सगळे लोकांक लागून मागत हांव की आख्या केडशी लोकांक, कुरमुणी लोकांक, वारकी लोकांक, व्हडले लोकांक, माणाली लोकांक, कोलवा लोकांक, सुराली लोकांक, माजोर्दी लोकांक, बेतालबाती लोकांक, उतोर्डा लोकांक आनी कालाका लोकांक की भायर येय आनी वोट तुमी तुमगे कास्ट कराय. हो चेंज घडून हाडया. लेट अस have this voting this time for accountability. Vote for accountability, vote for progress, vote for honest politics, vote for people who will do development. जे कोण डायलिसिस युनिट हाडले, जे ग्राउंड बांधले, जे वस्त आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केले, सोलार पॅनल घाले इगोची, देवळान सोलार पॅनल घाले, भुरग्यांक कॅरियर एड्युकेशन गायडन्स करताय. ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो कोण हाडटाय ताका आज वोट मारपाची गरज आहा. आनी ह्यो वस्तू गोंयभर आमी फक्त लोकांमध्ये व्हरपाची गरज आहा. लेट्स इलेक्शन गिव्स यू अ चान्स टू टेस्ट युअर ऑर्गनायझेशनल स्कील. टेस्ट करपाक जाता की आमी पळय ऑर्गनायझेशन आमचे ब्लॉक आसा, आमी वाड्यांनी पावता, आमी घरांनी पावता. हाचेर जेन्ना इलेक्शन जातलें, रिजल्ट येतलो, आमी पळोवपाक जाय कोण जिखलो पिड्ड्यार जालो तें न्ही. पळोवपाक जाय की हें पळय आमी 1.5-2 वर्स एक काँग्रेस आमची आतां सद्या एक नवे प्रेजिडेंटा अंडर आनी न्यू ऑर्गनायझेशन अंडर बांदून हाडटा आमी. तें आमी गांवांनी पावल्या, घरांनी पावल्या. इट इज अ टेस्ट, इट्स अ सेल्फ टेस्ट, लिटमस टेस्ट म्हणटा पळय तो. येस, डीड वी सक्सीड इन रिचिंग आउट टू द पीपल. इतले मुद्दे आसा, ते मुद्दे डीड वी सक्सीड इन टेलिंग द पीपल, कन्विन्सिंग द पीपल. हे मुद्द्यांचेर वोट मारा. सो हो एक टेस्ट आमकां. सर कितें दिसता रिजल्ट कितें आसतलो? सो सिन्स देर इज अ कोड ऑफ कंडक्ट म्हज्यान अशें म्हणपाक जायना, बट म्हाका दिसता बदल येतली. आनी जी इलिगॅलिटी, करप्शन, जे लॉ एंड ऑर्डर फेलियर आसा ताजेर म्हाका दिसता लोक डिसायड करतले की सरकाराचे सायडीक वोट मारीत जाल्यार म्हणचे आमकां प्रॉब्लेम ना. करप्शन जावं, इलिगॅलिटी जावं, मर्डर जावं, रेप जावं, उपकारता. ऑर आमकां हें उपकारना, आमकां बरें लागना, आमच्या भुरग्यांक बरें लागना, हें करप्शन, ब्रायबरी आसा तें. सो आमी बदल हाडटले अँड वी वील वोट एगेन्स्ट द गव्हर्मेंट.